आज आमगेर भांगार पिकलां. आमचे मदें पस जळटा भोव सोबीत हास्त्या तोंडाची सादी भोळी भांगराळी भयण इव्हँजलिस्टा. तिचो दोट्टो जुबले, ट्विन जुबिली, प्लॅटिनम बर्थडे इयर अँड गोल्डन जुबिली ऑफ रिलिजियस लाईफ. असलें भाग भोव अप्रूप. ह्या वक्ताक आमच्या भयणीक कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा, पर बी पटयता, हॅपी जुबिली म्हणटा. भयण इव्हँजलिस्टा क्रास्त कुटुंबांत मोगाचें जिता और जिचा. प्रकृतीच्या रानां जडां गाद्यां भटां मदें ताकोडेंत तिचो जल्म. गजे बैलचे क्रास्ता म्हळ्यार व्हड एक वाडोच. सदांच हासची दादोशी मैपाशी श्रीमती तेरेस मॉनिस तिची आवय. मोगाळ, उदारी, समाधानी श्री फौस्तीन क्रास्ता तिचो बापय. हांच्या 10 जाणां भुरग्यां पैकी ती 7वी जावन 7 म्हयन्यांनीच जल्मल्ली. उळवळी देखून बेगीनच भायर आयिल्ली न्हय. दी ऑपोजिट. समाधानी, खुशाली, मोगाळी आनी हांसून हांसून जियोवची सोबीत भयण जिता. तिका 7 भाव आनी 2 भयणी. वेणूरचो भाव लुकास, ताकोडेचो वल्ली, वेणूरचो तोमास, सिंगापूरचो रोबो, बाद्यारची भयण लिल्ली. तिच्या पती रॉबर्ट सिंगी देवाच्या घरांत पावल्यांत. तिच्या आवय बापायक, भाव भयणीक आनी भावोजीक ह्या वक्ता ससनाचो विशय मागता. कारवार दिवसीजींत वावर दिवचो फादर विक्टर, गंज मठाची तिची भयण सेल्ली, तिचो येजमान जुलियान लोबोसोवे आज आमच्या मदें आसात. तिचे 2 भाव आंतू आनी विल्फी कुटमासोवे ऑस्ट्रेलियांत वस्ती करतात. ह्या 6 भावां आनी 2 भयणींच्या सोबीत क्रास्ता कुटुंबांत तिची निसस, नेव्ह्यूज, निसस इन लॉ, नेव्ह्यूज इन लॉ सट्टांक तिणें सांगाता हाडलां. सर कुटुंबाच्या नांवान ताकोडेच्या नेकेत्राक आमी शाबास म्हणया, ताळयो पेटया. भयण इव्हँजलिस्टाक एकच मावशी आनी एकच माम. मावशेच्या कुटुंबांत फादर आंजेलो आयला. सिस्टर हिल्डा पायस FMM आसा. सिस्टर सुजन आसा. फादर विल्ली आयला आनी लक्ष्मी सैरी आयल्या. मामाच्या कुटुंबांत ग्रेस, फिलू आनी जॅनेट आयल्यात. तिका 1 बाप्पू आनी 5 आकयो. ह्या सर कुटुंबांत जायतीं देवपवणी. सिस्टर हिलेरिया, सिस्टर सिल्वेरिया, सिस्टर इनव्यॉलता, सिस्टर एडेल्सिया एसी,
Sister Jessarita, Sister Mariette, Sister Tarsis, Sister Tina Bartolomeo, Sister Prima, Sister Marceline Krasta, Sister Sahana, Sister Karuna, Sister Roylin, Sister Lily Pereira, and Sister Lina Pereira. Father Alphonse Krasta Yesche, Sister Devdatta, Sister Margaret Yakitta, आणि लुसी. साबार देवपवणी केळंब्याक पटुल्ल्या मोख्या बरी. देवाच्या वटतांत सेवा दितेल्या ह्या सर्वांक आमी शाबास म्हणया. असल्या कुटुंबांत वाडिल्ल्या भयण इव्हँजलिस्टाक कसलो संतोष, कसली दादोसकाय, कसली ग्रेस्तकाय. तिच्या दादोसकायच्या मुखामळा पाटलो प्रकाश कयंताव न्हू. बंगराळ्या जिणयेचो गूट कितें म्हूण आमी तिचे लागीं विचारल्यार तिची जाप जावन आसा जेजूचो सांगात, मरयेचो आदार, कुटुंबाचो पाठिंबो आनी बेतनी थंय बांद. मुजें म्हणलें कितेंच ना सोम्या, तूंच म्हाका पुरो. कुटुंबांत कितली आस्त बोदीक आसूं, तूंच म्हाका जाय. असलो निर्धार घेवन 50 वर्सां आदीं भयण इव्हँजलिस्टा तुवें दिंबी घालून भास दिल्ली. भास जोगत्या रितीन सांबाळून, कांट्यांक कुंट्या मदें धैर्यान चमकोन, वाऱ्या वादळाक फूड करून, कुर्सायिल्ल्या जेजूचो सांगात आज पर्यंत तुवें सोडलो नाय. सोम्या, हांव तुजी साखन तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजे थंय जावं. हीं उतरां तुवें परत परत उचारली आनी प्रत्येक तरान मादर जनरलान आनी प्रोविन्शियल सुपिरियरान आपोवन सांगतना भयण इव्हँजलिस्टा, वच बासरूर, वच मुडबेळे, संपाजे, बीदर, बचपे, पुत्तूर, काडाबा, उळ्ळाल, राणीपुरा, सिद्धकट्टे आनी निमाणे वच पेरमानुराक आनी राव थंयसर हांव सांगता म्हणसर. 10 वर्सां तावन तिचो वावर पेरमानुरांत आपले सोम्याची चरणदासी मुळें तुवें शिक्षकी जावन वावुरतना उचारलीं तुवें 300 उतरां सुपिरियर जावन 500 कोवेंतांनी वावर दिता आसतना सिद्धकट्टेच्या रब्बर तोटांत तुजो वावर विवरूंक असाध्य. टॅपिंगेक करचें सोडल्यार उरलें काम पुरा तूं शिकल्याय. उगडास काडी जाय आमी प्रत्येक जावन बीदर मिसां वचो. Mother Sylvan selected you among so many in Bethany. You alone to go to Bidar. At the request of Bishop Basil in 1983, विविध मेळांच्या भयणी सवेन जियोवचें हें एक नवें मिसांव, नवें जीवन. कित्याक तुका विंचलें? सुदारसून वचो गूण तांकां तुजे थंय दिसलो. त्यागाचो मनोभाव तुजे थंय दिसलो. दुबळ्या धाकट्यान थंय मोग उमाळोन येवचो दिसलो. मिशनरी स्पिरीट दिसलो. जेजूचो मोग तांकां तुजे थंय दिसलो. सादी निर्मळी जिणी तुजे थंय दिसली. Congratulations, dear sister, for the qualities of your heart, the richness of your soul,
You are the joy and crown of Bethany. जीवान मोठवी आमची बहीण, कामांत चुरूक आणि मोतींत नाजूक. सबार कारभारामध्ये एक विशेष कारभार तिचे आसा. 21 वर्सां भर कुर्डी जावन उरल्या बहीण कन्सेप्टाक ती संपाची सुपिरे जावन आसतना जाता तितल्या दोळ्यांच्या धाकट्या व्हरून दिश्ट पाटी हाडयल्ली कीर्त सिस्टर इव्हँजलिस्टाक. असलें तुजें गुप्ती केल्लें बरेपण वाखणटा, शाबास म्हणटा आनी सिस्टर कन्सेप्टा आज सर्गार पळयता. दिश्ट तिका अजुनूय आसा. इव्हँजलिस्टा, तुज्या नांवांत एकीत यू ब्रिंग गुड न्यूज. खंयसर इव्हँजलिस्टा आसा थंयसर एक फुलांचें वोट आसा. तिच्या बॅगांत दुसरें कितें ना तरी विविध तरांचीं फुलां झाडां, सोबीत, विशेष आनी अपूर्व तरांची. जावं संपाजेच्या हळ्ळेंत, या सिद्धकट्टेच्या रानांत, मोडबेळ्ळेच्या गुड्यार, या बीदरच्या सुक्या धरणीर, उळ्ळालच्या रेवेंत, या फेर्मानूरच्या मातयेंत रुता केलें तुवें सोबीत फुलां वोडत. एका कुशीन तुजो वेळ जेजूच्या पांयांतळा आनी एका कुशीन फुलां वडटा. पौशा, मोरना उपरांत तुज्या उडासाक आमी कितें करी जाय म्हूण विचारल्यार ती कितें म्हणत? भौशा तिची जाप, सिमिस्त्रेंत फुलां झाडां वाडया. तुमकां वेळ ना तर हांवच उठोन उदक वता. भयण इव्हँजलिस्टा, तुज्या 50 वर्सांनी घडल्यांत घडिता गोडसाणेची आनी खोटसाणेची, भलायकेची आनी पिडेची, संतोषाची आनी दुखाची, जैताची आनी सलवणेची, बरवशाची आनी निरासपणाची. दिश्ट तुजी खंचोवन जेजूचेर आनी मोरयेचेर. भयण इव्हँजलिस्टा, तुजें नीज भंडार तुजे भितर आसा. तुजें भंडार तुका आनीकी ग्रेस्त करूं, शांती साधन करूं, मोगाचें बोंदेर करूं, वाली सांगता एकवटीत जावचो फांटो करूं. तुका बरी भलायकी, संतोष, समाधान मागता. मुक्ली मेटां जावं देवाच्या आशिर्वादांनी भरलेली, मायेच्या मजतेन रेवाडलेली. हॅपी जुबिली, ट्विन जुबिली, प्लॅटिनम जुबिली, गोल्डन जुबिली.